सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान अवसर 5 आणि वळ 33 तावन 30 आणि 9 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 5 वर्सेस 33 to 39. उपासा विशयांतले सवाल तांणी ताचे लागीं विचारलें, जुवांचे शिष्य तवळ तवळ उपास करून मागणें करतात आनी फरिजेवांचे शिशी तशेंच करतात, पूण तुजे शिष्य खातात आनी पियेतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काजराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगत आसतना तुमी उपाशी घालशात वे. होरेताक तांचे तोंड कान वरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले. उपरांत ही एक ओपारी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हणून नवें लुगाट पिंजून कुटके करिना. तशें करीत बी जाल्यार नवें लुगाट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडी फुटतात, वायन पाजरोन वता आनी सामडी पाड जातात. तिका नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी भरी जाय. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना, पोरनोच बरो म्हणून तो म्हणटा. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना, पोरनोच बरो म्हणटा. तुमी पोरनिंगी नवी तुमकांच तुमी विचारा. केरळांत एकलो भाव आसा खंय, बाबा जिल्सनान म्हाका सांगलें, तो 120 सालांचे ताळे कशें ते उलयतात त्याच प्रमाणे उलयता. इमिटेशन म्हणटा आमी, मिमिक्री. सगळ्या हिरोची हिरोइनांची सगळी कितें म्हणटा तो कॉपी काडटा ताळ्याची. तशें 2 दिसां पयलीं आनी एक व्हिडिओ हांवें ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. इस्कॉलाचें एकलें भुरगें कशें सिद्धरामया उलयता तशेंच उलयता. सिद्धरामया बरीच ताजो ताळो, तेंच एक्सेंट, तेंच एक्शन. आतां ताणें सिद्धरामयाचो ताळो काडून उलयल्यार सिद्धरामया जाता तें. ह्या केरळाच्या ह्या भावान तो कोण तो मम्मुट्टी आनी खंयची खट्टी आनी कोण हिरो हिरोइन्स आसात, तांचो ताळो काडून तांचे परत उलयल्यार तो हिरो जाताय, हिरोईन जाताय. संवसारांत हेरांचो पाटलाव करचे जायते आसात, हेरां बरी जावंक सोदचे जायते आसात, पूण हांगासर आज तुका आनी म्हाका आमकां कोणा बरी आमी जायचे म्हणलें सत आमकां कळीत करता. काल सांगा रे काय भाव म्हणटा, म्हज्या बापायक म्हजे कडेन राग फादर. कित्याक गे म्हळें हांवें, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यांक हांवें पुलाव उडोवंक दिवना म्हणून. म्हज्या बापायक म्हजेर राग कित्याक, म्हज्या भुरग्यांक न्ही म्हज्या बापायच्या भुरग्यांक हांवें तांच्या हातांत पुलाव दिवन उडोवंक दिवनात म्हणून. एकलो पोरनो आसा आनी एकलो नवो आसा. संवसारांत जायते लोक आसात, जायते आनी पोरणे धन्यच रावल्यात, जायतो लोक सत जाणा जावन नवी जाल्यात. देखून आज हें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांवें आनी तुवें हांगासरले आमी आमचो निर्णय आमी घेवचो. आमी पोरणे जावन सुरां जाय गी या आमी नवी जायत जाय गी म्हणून. पूण जर तर सत कळी जाता तुका आनी म्हाका आमकां आमी केदींच पोरणी जायना. जर सत तुका आनी म्हाका आमकां कळी जाता तर आमी केदींच पोरणी जायना.
तुमकां सवाल उपजालें कित्याक आमी पोरणी जायना सतकळी जाल्ल्या नंतर आमी पोरणी जायना कित्याक म्हळ्यार एक कांयच्या पयल्या वाचपांत कोलोसांकरांक बरयल्ल्या पत्रांत वचपा 1:15 पर्यंत वयर कितें बरयलां Colossians chapter 1 verse 15 to 20 क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आणि तसो वावर क्रिस्ताचें व्यक्तित्व तूं आपणायताय तर तूं पोरनो जायनाय कित्याक सोमी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच आतां आनी सदां सोमी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच सकाळी हांगा आमच्या मागण्या जावन तिके वेळ आसा तिके भायर गेलो बाब बॅप्टिस्ट म्हाका विचारता कशें आसात फादर कसो काल तसो आज फाल्यां तसोच म्हळ्यार कसो काल तसो आज आनी फाल्यां तसोच कित्याक म्हजो जेजू काली तोस आजी तोस फाल्यां तोस सदां काळ तस आज हें सत तुवें हांवें आमी जाणा जायचे क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कितें म्हणलें तुका कळीत जाता जाल्यार तें व्यक्तित्व तूं आपणायता जाल्यार तें व्यक्तित्व तुवें जोडलां तर केदेंगीच तूं पोरनो जायनाय खाली नवो आजी नवो सदां काळ नवो कित्याक हांवें सांगलें जेजू क्रिस्त हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत वचपा 13:8 जेजू क्रिस्त खाली आजी सदां काळ कितें जावन आसा ऐका हिब्रूज चॅप्टर 13 verse 8 जेजू क्रिस्त काल आज आणि सदां सर्वदा तोस ताजे थंय बदलावर ना मलाकीच्या बुकांत वचपा 3:6 सांगता मलाकी चॅप्टर 3 verse 6 बदलावान ना मात्र बदलावानी सावळीले गुण नाका ऐका हांव सर्वेस्पोर बदलाना देखून जाकोबाच्या भुरग्यांनो तुमचो नाश जावंक ना ह्या जाकोबाच्या पत्रांत तूं वाच 1:17 उत्तम देणे खंय तावन येता सर्गेंत तावन येता कोणा तावन येता ऐका हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गेंत तावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते येता देवून येता त्या बापा ते बदलावण्याची सावळेले गुन्हा हे बापाचें सारकें आनी स्वरूप संपूर्णता कोणा ती देवना इल्ली कोणा ती देवना इल्ली ती बदलली की बाप बदलना देखून पोती बदलना देखून क्रिस्ताचें व्यक्तित्व बापाचें व्यक्तित्व जावन आसलें भाव भयणी आज तुमकां कळटलें जेजू क्रिस्ताचें व्यक्तित्व मनीस जाल्यार जेजू क्रिस्ताचें व्यक्तित्व ह्या सैम कितें जावन आसलो बापासो जावन आसलो फिलिपिकांना बरयल्ल्या पत्रांत वचून 2:6 ऐका फिलिपियन्स चॅप्टर 2 verse 6 सैमान तो देव म्हळ्यार बापाचें सैमान तो देव सैम म्हळ्यार कितें म्हणटा व्यक्तित्व सैम म्हळ्यार कितें नेचर म्हणटा आमी इंग्लिशांत म्हणजे ताजें स्वभाव सैम व्यक्तित्व तूं कितें जावन आसलो देव जावन आसलो देखून हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता क्रिस्ताचें व्यक्तित्व तुवें जोडलां तर क्रिस्ता बरी तूं वावर करूंक शकता ऐका तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रतिरूप म्हळ्यार समजता कितें तुमकां प्रतिबिंब म्हणटा आमी न्ही उदकांत तुका तुवें पळयल्यार तुका कितें दिसता तुजेंच प्रतिबिंब दिसता वय मू आरशांत तुकाच पळयल्यार तुका कितें दिसता तुजेंच प्रतिरूप दिसता आतां जेजू कितें जावन आसा वास्तव तो सुप्रतिरूप म्हणजे दिसचें रूप अदृश्य देवाचें देव अदृश्य भाव म्हण वस्ती रितीर कोणे केल्या हांगा तांकां कळीत आसा देव अदृश्य देखून कन्नडांत देव म्हळ्यार देವರು म्हणजे देह ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು खंयच्याय धर्माचो येवन म्हजे कडेन तर्क करून देवाक रूप ना खंयच्याय धर्मांतल्या आतां आमी रूप करून दवरलां तें देव न्ही खंयच्याय मनजातीचें मासलेचें जीवदाळेचें ह्या मनशाचें आनी खंयच्याचें कोणाचें महानुभाव म्हणटात पळय व्हडल्या नांवार्थीक मनशांचें मुर्ती केल्यात इमाज्यो केल्यात ह्या कितें ते देव न्ही देव अदृश्य म्हणटा देवाचें उतर कित्याक देव अदृश्य देवाचें उतर सांगता ताका कोणेच पळोवंक ना म्हणून ऐका जो आमच्या
शुभ वर्तमान 1:18 जॉन चॅप्टर 1:18 देव कित्याक अदृश्य म्हळें तुमकां तिके मोठव्यान हांव तुमकां सांगून दिता ऐका कोणीय देवा केदिंगस पळयल्लो ना ताका पळोवंक जायना कोणी वस्ती रितीर केल्या सगळें तुमकां समजयलां गुंडायेन ताका पळोवंक जायना या आमी वाचता तिमोथी बरयलें पयलें पत्र 1:17 1 Timothy chapter 1:17 कित्याक तो ससनाचो राय अमर तो अदृश्य तो अदृश्य म्हण समजता तुमकां दिसना तो अदृश्य तो आनी एकलोच तो हे सबार जाणांक शिकलेल्यांक PhD केल्ल्यांक व्हडलें सवाल पूण हांगा येवन तुमी देवाचें उतर आयकल्यार हें सवाल न्हय हें सत तुमकां सुटका दिता संपूर्ण तरेन देवाची वळख तुमकां ह्या जाग्यार लाभता देव अदृश्य तिमोथी बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 16 ऐका 1 Timothy chapter 6:16 तो एकलो मात्र अमर तो एकलोच तो म्हणल्यार आतां एकलो मात अमर शाश्वत सदांकाळ आनी तो अगम उजवाडान जियेता अगम म्हळ्यार पालवानांतल्या आखेरनांतल्या उजवाडान तो जियेता खंयच्याच मनशान ताका देखूंक ना कोणेच मनीस जाल्यार कोणेच ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक शकना देखून आमी म्हणटा देखूंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदळा रे आमी पातयेता तुजे तेर बरवस्ता देखूंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदळा रे आमी पातयेता तुजे तेर बरवस्ता देखून हें गुंडायेन तुमकां सत कळीत केल्या उपरांत तें कन्नडांत हांवें कंतार तयार केल्लें यहोवा इरुवातन देवरू परमात्मनु यहोवा इरुवातनु देवरू परमात्मनु देहवर्ण रूप इಲ್ಲದ सकल जनर दिव्यात्मनु देहवर्ण रूप इಲ್ಲದ सकल जनर दिव्यात्मनु यहोवा ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು परमात्मनु कूड दिसता आमकां वयमू तुजी म्हजी मनीस जाल्यार हरेकल्याची कूड दिसता वयमू कुडीन तसलो जीव दिसता आत्मो दिसता तुज्या मनांत असली जानवाय दिसता कुडीन असली सकत दिसता सांगा तुज्या भितर असलो राग दिसता राग दिसता झगडताना लढाई करतना दिसता वय म्हूण दोळ्यांक दिसता अदृश्य वय मू पूण हांगा देवाचें उतर सांगता क्रिस्त कितें जावन आसा तो सुप्रतिरूप प्रतिरूप म्हळ्यार दिसचें रूप अदृश्य देवाचें आतां प्रतिरूप म्हळ्यार आतां देव मनीसा लागीं ना आतां थोड्यांक हें सवाल आसा जावं पुरो हांगा फाटलें पिंतूर पळयतना देव मनीस म्हळ्यार थोड्यांनी उलोवची रीत आसा की देव मनीस जावंक ना म्हणल्यार बरी आतां फाटल्यान जेजूचें पिंतूर आसा अदृश्य देवाचें गी या सदृश्य जाल्ल्या जेजूचें प्रतिरूप म्हळ्यार दिश्चें रूप हांव भयणीनो तो मनशा रुपार दिश्टी पडलो की ना मनशा रुपार जल्मालो की ना मनशा रुपार व्हड जालो की ना मनशा रुपार दिश्टी पडून मनशा रुपार ताणें ह्या संवसारांत येवन कशें तें बापाचें सारकें स्वरूप आपणायत जोडयत म्हण दाखयलां की ना देखून आतां आमी पळयतना मनशाक तरी जेजू मनीस जावन तशें जियेला तर हांवें मनीस जाल्यार हांवें आनी तुवें आमी अशें जियेचें म्हणल्या खातीर एक सुचन कोणाची पिंतूर न्ही देखून जेजूक मुखार धरलो देखून तो जेजू दिश्टी पडलो ताणें पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत शिसांक कित्याक दिश्टी पडायचें आसलें मनशा रुपार तो पुनर्जीवन जाल्लो न्ही कित्याक दिश्टी पडायचें आसलें तोच तो मनीस जाल्लो तोच तो बापाचें सारकें स्वरूप आपणायलो तोच तो रगत वरयल्लो कुर्सार मेल्लो तो म्हणून तोमासा ताणें दाखोवना ते वस्तू तो हात किळायल्लो तो दाखोवनाय कडवळ उक्तें केल्लो तो दाखोवनाय आनी कोणाक दाखयलो की तुमच्या पुर्वजांच्या कोण नाय की आबाक व्हडली मायक ह्या पंजाक दाखयले
आज तुजो भावार्थ विचारतना भावार्थाक कितें म्हणटात एक साक्ष दिवंक एक तुका वाटती तितलें सांगत देवाचें उतार सांगता तो प्रतिरूप म्हणजे दिसचे रूप देखून जाणें म्हळें जुवांस वंजेला वचो 14:9 जाणें म्हाका पळयला ऐका जुवांस वंजेला वचो 14:9 जेजू ताका म्हणालो पिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू जाणें म्हाका पळयला जाणें म्हाका कशें अत्मीक दोळ्यांनी की कुडीच्या दोळ्यांनी शिसांनी ताका पळयलो गो अत्मीक दोळ्यांनी की कुडीच्या दोळ्यांनी देखून तो म्हणटा जाणें म्हाका पळयला ताणें बापा की पळयला देखून जुवां ताचो शीस मागीर पळयता जेजू संवसारांत येवन सरकार सोडून गेल्या उपरांत जुवां तेंच बरयता जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचो 1:1-4 जें कितें आमी दोळ्यांनी पळयलां कानांनी आयकलां हातांनी आपडलां जें कितें आमी आमकां प्रत्यक्ष जालां ऐका आमी आतां जिविताच्या शब्द विशयान उलयता तो आरंभतावन आसलो तो आमी आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला आमी साक्ष दिता देखून हांव पळयता देखून तो आतां जेजूक वळखोवच्या खातीर जेजूक समजोवच्या खातीर मनीस जावन तो संवसारांत आसतना कसो जियेलो म्हणलें जाणा जावच्या खातीर तो प्रतिरूप दिसचें रूप अदृश्य जाल्ल्या देवाचें आनी तो प्रतिरूप पळया न्ही आमी वचता जुवांच्या वांजेलांतच जुवां बाप्तिस्त ताका ताजे विशयी कितें सांगता वसवरी 1 ऐका 7-9 पर्यंत जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:6-9 तो उजवाड काळोखान प्रकसता ताका आटापूंक काळोखान इम्ती जालें ना देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो तो खाली पळया जुवां बाबतींत साक्ष दिता उजवाड्या विशयान साक्ष दिवं म्हणून आयिल्लो ताचे आपणा मारिफात समेस्त आनी सत मनशाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो उजवाड तो न्हय आसलो जुवां बाबतींत उजवाड न्हय आसलो उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो जुवां बाबतींत उजवाड न्हय आसलो खंयचे शिस उजवाड न्हय कोणी सेवाक उजवाड न्हय उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो आनी तो उजवाड कोण ओडोली आमी गायलें उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवोंदा जेजू आयला हल्लेलुया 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 गीत गावया उजवाड तो न्हय आसलो उजवाड्या विशयान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो आतां एका मुखली वळ हर एका मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाडांत हाडचो तसलो खरो उजवाड संवसारी येवसो आसलो आनी तो कोण तो उजवाड तो उजवाड जेजू जावन आसा हाज्या पयलीं तुमकां हांगा रितीर केल्ल्यान कळना देव म्हळ्यार कोण दिसचो उजवाड गी पण जेजू थंय देखून ती जेजू म्हळें जुवां समजेला वचो 8:12 हांव तो संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो ऐका जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो पळया न्ही जेजू थंय बापा देव म्हळ्यार उजवाड तो उजवाड म्हणलो देव संपूर्ण तरान उजवाड म्हणलो देव अदृश्य पूण जेजू थंय तो उजवाड प्रत्यक्ष देखून तो इसाया सांगता न्ही पयल्यान सांगता अवस्वर 60 आनी वळू एक आयसाया चॅप्टर 60:1 उठ परजळीत जा न्हिदली उठली न्ही एक तपटी हल्ल्यात थोडी उठ आनी परजळीत जा कित्याक तुजो उजवाड आयला भाव भयणो आज जेजू थंय बापाचें सारकें स्वरूप संपूर्णता सगळो ताचे थंय आटापून आसा लिपोवन आसा केवळ जेजू थंय आनी कोणा थंय न्ही देखून आतां फाटी येवन वास हेचे पयलें वास मुखार वास प्रथम जनीत स रसनामध्ये ताजे थंय सर्गींची
आणि पृथ्वीची. आता जनन आणि रचन अर्थ कितें? दोन शब्द आसात, जनन रचना. रचचें कितें आनी जल्मोवचें कितें? जल्मोवचें म्हळ्यार येवचें आनी एकल्या तो येवचें, उपजोवचें. रचन म्हळ्यार आमी आमच्या हातांनी केल्ल्यो कृत्यो. देवान संवसार रचलो मनशाक, मनशाचें जे रचन जालें. पूण जेजूचें मनशाकी देवाचें उतर सांगता न्ही, मनशाकी हे रचतना आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वाचो 2:7 धरणीच्या मातयेचो मनशाक ताणें केलो. ऐका, तेन्ना सर्वस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. केदाळ मनीस एक जीव प्राणी जालो. मातये जावन आसतना की त्या नाकाच्या फुडांनी हे देवाचो श्वास ताणें फुंकतना देखून हांवें केदाळ गांवचे ये आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के और आत्माओं का एक वंश है, आत्मा परमात्मा का एक अंश है, ये आत्मा, ये आत्मा, ये आत्मा, ये. आता देवान सूर्य रचलो वय मू वोत रचलें गे. सूर्याक देवान रचलो वय मू, पूण वोत सूर्यातावन आयला. समजता तुमकां? सूर्यो देवान रचल्लो पूण वोत सूर्यातावन आयला. दग देवान रचिल्ले पूण त्या सूर्यातावन आयल्या वय मू. म्हळ्यार ही वोत ही सूर्याचो एक अंश वय की न्ही, आनी ही धग ह्या कितें म्हणटात गरमी त्या सूर्याचो एक अंश वय मू. उपज जाला म्हणटा आमी. देखून हांगा जेजू जनित म्हणटाना ताका रचल्लो न्ही, मागीर आयको मेळटा मुखार तो आसलो म्हणून. ऐका मुखार तिके वाचून काड मुखार. ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वीची दिसतात ती आनी दिसानातली सर रचना, सिंहासना, स्वामित्व, अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचली. ताचे थंय रचल्ली म्हणटा देवाचे उतार. तेच उतार आतां जुवांच्या वांजेलांत काडा. आवाजवारी 1, 2 आनी 3 ह्या 3 आनी 4 रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो म्हणटा. ऐका, वेळा काळा पुर्वींच तो देवा सोवे आसलो. देवा सोवे आसलो. पळया कोणा विशयान तो देवा सोवे आसलो म्हणटा. वेळा काळा पयलेंच देवा सोवे आसलो. सौर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो. ताचे पयलींची वळतुवास त्या दाळा तुका कळटा. सोवे आसलो मात देव जावन आसलो म्हणून ते देवाचे उतार सांगता. वेळा काळा पुर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेंत, रचन जावच्या पयलेंत शब्द आसलो. शब्द म्हळ्यार आसलो शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द आसलो की रसलो? देवाचे उतार सांगता शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. तो शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. आनी देवा सोवे आसलो तो शब्द देवूच जावन आसलो म्हणटा. देखून हांवें ते कंतार वेळा कळा पयलें शब्द आसलो. देवा सोवे तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवच जावन आसलो. शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. वेळा काळा पयलें शब्द आसलो. देवा सोवे तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवच जावन आसलो. शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. देवाचो शब्द जावन आसत. देवाचो शब्द बरो संदेश. देवाचो शब्द बरी कबाळ. देवाचो शब्द सासणीक जिवीत आसलो. ताच्या उपरांत मुखार ऐका. वेळा काळा पुर्वींच तो देवा सोवे आसलो. पयलेंचो आसलो. सर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयले. आता ताचे मरिफात रचन जाल्ले म्हणटा ना. संवसाराक येवच्या पयलें जेजू कितें जावन आसलो? देव जावन आसलो. पूण कितें जावन आसलो? शब्द जावन आसलो म्हणटा. शब्द मनीस जालो मागीर म्हणटा न्ही गे जोस वंजेला वसवरी 1:14 ऐका. संवसाराक येवच्या पयलें कितें जावन आसलो? आनी शब्द मनीस जालो. वस्तू शब्द मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. तरी संवसाराक येवच्या पयलें सरकार तो मनीस जावन आसलो की ना? तो कितें जावन आसलो?
देव जावन आसलो पूण खंयच्या रुपार शब्दा रुपार देखून ताचे मारी पास सर्व वस्तू रचन जाल्यात. आतां देवान रचतना उत्पत्ती ग्रंथांत देवान मुळें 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 म्हणचे म्हळ्यार कितें तें उतार वय मू वय की न्ही. आमच्या कितें कांतार आसा न्ही संसाराचें रचन जालें वाच्या उतरान उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच उतरान उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या. पळया भाव भयणीनो हांगा देवाचे उतार आमी आयकता ते सत मानतना आमच्यो ते असलो काळोख पयस वता की ना ना आमचे ते असले बे पयस वता की ना आमचे ते असले कस्ताळ पयस वता की ना. तर देवाच्या उतरा म्हणे देवानंत ताच्या उतरा मारी पास संसार आसतना सोबीत संसार आसला की ना. सगळें आसलें काळें कितें आसलें काळोख आसलो अंकार आसलो देवाचे उतर सांगता उत्पत्ती ग्रंथावसर 1:1 आदी सागोराचेर कितें आसलो अंकार आसलो म्हणटा देवाचे उतर. ऐका आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आनी रीती आसली आदी सागोराचेर अंकार बरोवन आसलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतलें. देखून देवाच्या उतरांत तें सगळें आटापून आसा भाव भयणीनो. देवाच्या उतरांत आसा देवाचें सारकें आनी स्वरूप व्यक्तित्व आनी सैंब ताची संपूर्णता परिपूर्णता. देखून वडोली बाबा विक्रमान सांगलें देवाच्या उतरा वरवीं तुका जिवीत देवाच्या उतरा वरवीं तुका दे देवाच्या उतरा वरवीं तुका भलायकी तुका देवाच्या उतरा वरवीं सकत बळ. जितले आमी चड आनी चड आयकता चड आनी चड वाचता चड आनी चड सत मानता तितले आमी कितें करता जेजूक लागीं सरता. जेजू बरी जावंक एकच वाट तुका आनी म्हाका आमकां. कशें इंजिनियर जायत जाल्यार तुवें बूक वापरचें लेक्चर अटेंड करचें की नाका. डॉक्टर जायचे जाल्यार तुवें 5 वर्सां बसायचें की नाका. एक आनी कोण कितें जायचें जाल्यार नर्स जायचें जाल्यार 4 वर्सां जावन मागीर ताजें कितें आनी 2 वर्सां तें इंटर्नशीप म्हणून रावचें की नाका. हो तशें जावंक तुमकां तितलीं वर्सां लागतात. तरी जेजू बरी जायचें जाल्यार आमी निरंतर देवाचें उतर आयकोन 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 त्या उतरांत आसलें सगळें आपणायचें की नाका. कित्याक हांव भोवमान सांगता की म्हळ्यार भाव भयण दुसरी वाट ना. जेजू बरी जावंक जेजूचें व्यक्तित्व तुवें आनी हांवें आमी आपणावंक एकच वाट. जेजूचें पिंतूर दवरून जेजू तो जावं तुजो म्हळ्यार जायना. शब्द मनीस जालो म्हणजे देवाचें उतर कितें जायचें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवाच्या उतरांत कितें सगळें आटापून आसा लिपोन आसा तें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जीव जायचें जिवें जायचें जीव जायचें. एका काळार आमी कितें जावन आसलें सैतानाची पिळगी वय की न्ही. आतां कितें आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटा कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यां कोणें आमकां देवाचीं भुरगीं केलां. पण देवाचें उतर आयकोन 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 क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आमी जोडटाना आमी त्या सभा स्वरांत वाचता न्ही जाणें ताका स्विकार केला ती जाता देवाचीं भुरगीं जो सुवांजेला वचपी 1:12 जॉन चॅप्टर 1:12. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क आज बेजार करनाकात. ताका जायत्यांनी जेजूक स्विकार करूंक ना देखून ती देवाची भुरगीं जावन जियेनात. जेजूक स्विकार करच्या बदलाक जेजूक कोणें स्विकार केल्लें तांकां स्विकार केल्ल्या देखून तांची भुरगीं जाल्यात. समजता तुमकां. अळे सारकें समजून घेयात. तितके गुंडायक चिंतून पळयात. देवाची भुरगीं आमी कशीं जाता जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं. पूण आज जायतीं जाणां संवसारांत क्रिस्तांव म्हणलीं जेजूक वळखनात जेजूक स्विकार करनात. कोणें जेजूक स्विकार केल्लें ह्या संवसारांत आसतना तांकां स्विकार केला देखून तांचीं भुरगीं तांचे भक्त जाल्यात. आतां आयले वार्त तुमी आयकलां न्हू. आतां तें वायरल जालां काल म्हणटात फॉरवर्डेड मेनी टायम्स म्हणून आयला तो विडियो वय मू. पयलीं हांव अभिमानी आसलो आतां हांव भक्त जाला म्हणून एकलो उक्त्यान सांगता. पयलीं हांव त्या देवीचो अभिमानी आसलो आतां हांव त्या देवीचो भक्त जाला म्हणून एकलो क्रिस्तांव सगळ्या उक्त्यान सांगता. आतां तो भक्त जाला जाल्यार हांव आनी तूं पयलीं जावं आमी क्रिस्तांव अभिमानी आसले पूण क्रिस्ताक वळखून आमी क्रिस्ताचे भक्त जाल्या गी म्हणल्यार आमकां आतां विचारीचें. आज सांतांचे भक्त मरयेचे भक्त जायते आसात पूण खंय सरी पवित्र पुस्तकांत बरोवना तांचे भक्त जाल्यार तुमी देवाची भुरगीं जातात म्हणून. हांगा बरयलां कितें बरयलां ताका स्विकार केल्ल्याक म्हणजे क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. तरी आमी कोणा स्विकार करीची कोणा स्विकार करीची.
ते कशें हांवें कंतार केले म्हजो जेजू बरी मेलना होनी खेदेन्स्या संवसारांत म्हजो जेजू बरी मेलना कोणी खेदेन्स्या संवसार असरो म्हजो हर काळारी दिसपट्या जिवा असरो म्हजो हर काळारी दिसपट्या जिवना म्हजो जेजू बरी मेलना कोणी खेदेन्स्या संवसारांत. कोरिंथीयांना पहिलें पत्र 3:23 ऐका. 1 Corinthians chapter 3:23. पूण तुमी क्रिस्ताची जेन्ना तूं आनी हांव आमी जाता क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो तो पयलेच संपूर्ण तरान देवाचो देखून आमी जाता देवाची. पत्त्यान वाचती वळ. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून तूं आनी हांव आमी क्रिस्ताची जाल्या अशें न्ही. क्रिस्तांव म्हणजे जायते आसा देखून तो सोमी सांगता माथेवाच्या वांजेलांत 7:21-23 मॅथ्यू 7:21-23 कितें म्हणटा जेजू तें ऐका. म्हाका सोमिया म्हणून उलो मारता तो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगसोना. क्रिस्तांव म्हणलो हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगसोना. धर हाला जेल्ली तुम्ही क्रिस्ताची क्रिस्त देवाचो जाल्ल्या शिवाय आमी सर्गींच्या राज्यांत रिगची ना. हांगा सोमींत म्हणटा म्हाका सोमी म्हणली हरी एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगची ना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता म्हज्या बापाची खुशी कोण करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो. आनी बापाची खुशी कितें. बापाची खुशी कितें ऐका. जुवांस वांजेला 17:3 बापाची खुशी कितें. ते सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. पळय सर्गीचें ससनाचें जिवीत तुका मेळटा जेजू मारिपात बापाक वळखल्या वेळार मात्र. ह्या जुवांच्या वांजेलांत 6:29 जॉन 6:29 बापाची खुशी कितें एक घडी ऐका. जेजून तांकां जाप दिली देवान दडलेल्याक तुमी सत मनीस हिस्स ताका मानता ती करनी. बाबा सलीस आमकां उरलें पळय सोडूंक कितें दवरलां माथ्यार. हांव इतलो हळू जाला गे 31 वर्सां पयलें जड आसलें. सगळ्यांगे माथ्यार दोन बसुल्लो आनी इतलें जड जातालें. पूण सत कळीस जाल्ल्या घडये तो सगळ्यांकी सकला देंवयला आनी एकल्याक मात्र उबारला. कोणाक जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी. मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो. मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो. एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो. देखून 31 वर्सां जावन इतलो हाळू जाला गे. सांग पावल सांगता न्ही गे पहिले ही रिती रिवाज्यो म्हणून संस्कृती म्हणून पुर्वज म्हणून मालगडे म्हणून देवून आयिल्ले म्हणून आनी कितें भास म्हणून धर्म म्हणून संस्थे म्हणून वडील म्हणून बाबा हांव कितें जावन आसलो सांग पावला बरीत. आतां तुमकां उक्त्यान सांगता फिलिपिकारां बरोवन तो कितें सांगता तेंच म्हज्या जिवितांत जावन आसलें. 3:3 तावन ऐका मुखार. फिलिपियन्स chapter 3:3-11 मसार ऐका. आमी जाल्यार खरे सुन्नतेची परजा. संवसारी लोक संवसारी सुन्नत आशेता जावं पुरो जुदेवांक ती सुन्नत दुसऱ्या रितीन आसले. पूण क्रिस्तांव म्हणल्यांची सुन्नत तुमी पळयल्या न्हू उदकांत बुडयल्ल्या शिवाय उदक घाल्या शिवाय. पूण हांगा सांग पावल म्हणटा आमी जाल्यार खऱ्या सुन्नतेची परजा देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. अशें जायचे क्रिस्ताक वळखले कशें जायचे देवाच्या
आत्म्यान स्तुती करतलो आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर भक्तीन तूं कर भक्तीन तूं कर देवाच्या आत्म्यान आमी स्तुती करतले भायल्या विधी नियमाचेर पातये न्हिसून ऐका साम पावल बरयता हांवें सांगलें म्हज्या पॉकेटींतले काण सांगल्या तुमी म्हणटा तूं बैल्या अंकाल्या बैल्या विधी नियमांचेर पातये न्हिसून पातयेनी ताणें सोडल्या सांडल्या जेजू क्रिस्त ते अभिमान भोगतले ताजो अभिमान कोणाक थंय पयलीं हांव अभिमानी पूण आतां तो भक्त जेजू क्रिस्ताचो भक्त देखून नॉर्थ भारतांत ते देवाचे उतार दिल्ल्या उपरांत तांणी क्रिस्तांव जायचे तांचें नांव पट्टेर दखल जायचें म्हण ते आशेनात ते कितें जावन जीवन आसा जाणात कितें तुमी हें पुरो संस्कृत्यो संस्कार पुरो तांणी देगेक दवरल्यात क्रिस्ताचे भक्त जावन ते जीवन आसात आनी सरकार कोणाची नांवां हांगा पट्टेर आसात हे सर्टिफिकेट आसात हे रेजिस्टर आसात ती भितर वेचिनात कोण जेजूचे खरे भक्त जावन संवसारांत जी येतात ती थंयसर आसतली आयकतल्या सारकी खाणां तरी गोंदी देखून हांगा सांपावलोत म्हणटा हांव कोणाचो अभिमानी जेजू क्रिस्त थंय अभिमान भोगतले जेजू क्रिस्त थंय अभिमान भोगतली तो उलयतना कोणा विशयांत उलयता कोणाक वयर धरून उलयता कोणाची वडवीक उलयता कोणाक परगटून उलयता एकच जेजू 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 आनी कोणी न्ही आमी एका डझन जाणांक माथ्यार दवरन आज आमकां जेजू कोणशा दवरला आनी मुखार वास म्हाकाय तसल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावती सबब ना म्हूण न्ही एका काळार पळया जो देव जो न्हू म्हाकाय त्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावती सबब ना म्हूण न्ही फावती सबब ना म्हूण न्ही हेर कोणी बैल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक आपणाक कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार आतां तांकां आमची संस्कृती मलगटांतल्यान देंवन आयलां इतले वर्सां आमी करना आयल्या आतां परवा 8 तारखेर हें 7 जाणां जाल्या उपरांत तुमी हांगा आसात शिरोत्यो घालतल्यात आनी नमनी 1 न्ही 3 न्ही 5 न्ही 7 नमन्याचे तुमी रांदून बसून आनी कालें तें भात दुदान घालून बेंजार केला म्हणून पिवून तुमी तेंच करतात ना म्हणून म्हाका सांगनाकात हांगा देवाचें उतर कितें सांगता बैल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक आपणाक कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार बायली तशें चिंतात हांव अशें करिना जाल्यार म्हाका कोण मानता त्या बाबाक काल हांवें सांगल्या बाबाक म्हाका सांगलेल्या बाबाक हांवें सिधा सांगलें तुजो बापूय तुज्या रागार आसा भियेनाका सर्गीचो बापूय तुज्या विशयांत संतोश पावता म्हणून तुजो संवसारी बापूय तुजे रागार आसा तुज्या भुरग्यांच्या हातांत तुवें फुलां दिवंक नाय आनी तांणी फुलां उडोवंक नात म्हणून पूण तुजो सर्गीचो बाप तुज्या विशयांत तुज्या भुरग्यां विशयांत संतोश पावता म्हळें म्हाका विश्वास रावल्यान ती म्हजीं भुरगीं म्हाका वळखून वय स्वतान आनी आत्म्यान म्हाका आराधन करनासात स्तुती करनासात म्हजी सेवा करनासात म्हणून असो न्ही विधी नियमां पाळच्यांक पाळूंक सोडा पूण तुमी तांचो बर्ते जायना कितले राग करून दिता कित्याक हाज्या पयलीं जायत्यो शिकोवन हांवें दिल्यात कोणाक मानवाचे खालची शिकोवन दिले कोणाक मानवांची सेवा न्ही फादर कोणाक मानवांची सेवा मुखार आनीक म्हणटा तो कितें म्हणून ताचे परस चड हक्क म्हाका आसा तांचे परस चड हक्क म्हाका आसा कित्याक म्हळ्यार तो कितें नासलो इन्चार्ज आसलो तो वय इन्चार्ज आसतना ताका जबाबदारी आसा की ना सगळे मांडून हाडीचे सोलोन वरीचे पुरो हांड दवरचे सगळे वय की न्ही ताजे आनी चड जबाबदारी म्हाका आसा पूण हांव जल्मोन 8 दिसांचो आसतना म्हाका सुनात केल्ली म्हाका सुनात केल्ली पूण ताजी सुनात तो कन्सिडर करिना लेखाक धरिना इस्रायल कुळयेन बेजमीच्या घराण्याचो हांव पळय न्ही कशें उलयता बेजमीच्या घराण्याचो हांव तुमी व्हडले उलयता तुमच्या खानदाना विशयांत सिकेरींक गेले लोबोंक गेले सोजांक गेले म्हणून हांवें बेजमीच्या कुटुंबांतलो हेब्रेवाक जल्मल्लो हेब्रेवाक जल्मल्लो जुदेव आनी नियमशास्त्र सांबाळच्यान हांव एक फारिजेव मात न्ही नियम सांबाळच्यान नियमशास्त्रांत तो प्रवीण थियोलॉजी केल्ली ताणें सगळे नियमशास्त्र तो जाणा आसलो धार्मीक उर्बेक लागून पवित्र सभेक दग दिल्लो सारकें ऐका धार्मीक उर्बेक लागून कोणाक दग दिलें ताणें
पवित्र साहेब दग दिले आज धर्मीक उर्बेक लागून आमचो कुटुंबाचो लोक वाड्याचो लोक पिरगजचो लोक देशचो लोक आमच्या राज्यांत आमच्या देशांत कितें करनासा धर्मीक उर्बेक लागून नियमशास्त्राचे कायदे पाळच्यान आक्षेपवीन चालिसो धार्मिक उर्बा जायत्यांक आसा पण आत्मीक उर्बा आसा की तुका आनी म्हाका आमकां जिवाळ दवरची आत्मीक उर्बा काली आजी सदां सदां काल आमी केदेंगे स्पर्धेंत जायना ह्या आत्मीक उर्बेंत आमी आसा तर उपरांत तो कितें म्हणटा पूण आदी म्हाका फायद्याचें म्हण चिंतलें आदी फायद्याचें आतां 100 जाणांक तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलें की आदी मस्त फायद्याचें आसलें न्ही हें बरें फायद्याचें म्हणलें केलें ना आमी पावला बरी आमी समाजांत आसतना संवसारांत आसतना सतन्यान आसतना आमकां हें फायद्याचें म्हण आमी चिंतलें पूण आतां क्रिस्त पासत हांवें लुकसाण म्हण लेखलां आतां हें सकळ म्हज्या जेजू पासत कितें सकळ लुकसाण म्हणून चिंतलां कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सुमेच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार पळय कशें सांगता म्हज्या जेजूच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सकडी एक लुकसाण म्हण हांव लेखतां हे सकडी एक लुकसाण म्हण हांव चिंता ताचे पासत सर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हण हांव लेखतां कोयर म्हणून हांव लेखतां कचरा डब्बा सत कळी जाल्यार कसरो डब्बो तुमी घेवन बसल्यात गे घरा दवरून बसल्यात गे मागीर तुमकां आयको मेळटलें शुभ वर्तमानांत हर एक दीस हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार आमी कशें सोम्याच्या एकवटांत आसून संतोशान जिये म्हणलें आतां फाटी हेच्या शुभ वर्तमानीक सॉरी पयले वाचपाक स रसना जावचे पयलें तो आसलो जेजूक रसना मदें तुमी दवरी नाकात तेदा कितें जाता मागीर तुमकां आयको मेळटलें बापाक समान सोमतो बापाची संपूर्णता ताजे थंय मागीर आयको मेळटा सर रसना जावचे पयलेंच तो आसलो सर वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वांत आसा परत्यान सांगता सर वस्तू ताचे मारिफात रसल्ल्यो अस्तित्वांत आयिल्ल्यो आतां जें कितें देवान रचलां ताजे मारिफात रचलां वय अस्तित्वांत जें कितें आयलां कोणा मारिफात आयलां ती वळ वास मागीर फाटी जुवान सुवांजेला वचूं 1:3 आनी 4 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 3 and 4 सर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्ली आनी रचलेली कंचिस वस्तू ताचे विणे आयलेली ना रचले हर एक वस्तू ताचे तावन जीव जोडलो तरी आनी तो जीवच मनुष्य कुळाचो उजवाड जावंक पावलो ताचे तावन जीव जोडला तुजो म्हजो आमचो जीव खंय तावन आयला ताचे तावन आयला जिवीत कोणा तावन आयला शांती कोणा तावन आयल्या समाधान कोणा तावन आयला मोग कोणा तावन आयल्या काकूळ कोणा तावन आयल्या सकत कोणा तावन आयल्या जानवाय कोणा तावन आयल्या पवित्रपण कोणा तावन येता दाहळ्या मोवाळ्या कलतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण कोणा तावन येता वळटा जिविताची जर देखून तूं कितल्या वर्सां पयलें ते तूं बिगजेचे तुमकां येतालें तें जिविताचें जर म्हणलें कार्य वळंत आसता आतां बिगजेचेर आमकां आमची जिविताची जर वळना जाल्यार युट्यूबार वळटा की ना ट्रिनिटी DMSचेर वळटा की ना निरंतरी वळटा आनी कोणा थांब ती वळटा जिविताच्या आराम कोणा थंय हें जिवीत आराम कोणा थंय रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडला वडोली बाबान कांडिल्ली ती वळ कोरिंथीयांक बरयल्लें पयल्या पत्रांत 10:8 आनी वळ 5 आनी 6 सबार देव आसात पूण जेजू मारिफात सगळें अस्तित्वाक आयला म्हणून 6वी वळ सांगता ऐका कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र 10:8 वळ 5 आनी 6 आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात आनी निजायकीत आसलेले देव आनी सुमी जायते आसात आतां तुमकां कळीत आसात ह्या धर्माचे त्या धर्माचे जायत्या धर्माचे आकाशी तशेंच संवसारांत जायते देव आसात वय मू पूण सांत पावल सांगतात तांकां तो सोमी तांकां तांणी सत मानलो तो सोमी वय म्हूण पूण तुका आनी म्हाका आमकां तरी आमकां आसा एकच देव आसा एकच देव बाप ताजे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेतांव पण तुका आनी म्हाका आमी सत कळी जाल्या प्रांत एकच बाप वडोली ताणें तें उतार कांडिल्लें एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4 वळ 6 Ephesians chapter 4 verse 6 तुका म्हाका आमकां आसा एकच बाप एकच देव खरो देव नीज देव एकच देव तो एकलोच समेस्ताचो बाप सक्टां प्रास्तो वरतो जेजू प्रार्थीत वरतो म्हणून जेजू सांगता हांवें सांगायची गरज ना बाप जेजू प्रास वरतो म्हणून
सांगता की ना जेजू आमी वाचता ते जुवाच्या वंजलांत वचून 10:29 ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 29 जेजूच म्हणटा ऐका. जॉन 10:29 तांकां मुजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्तम प्रास व्हरतो. पळयार जेजू सांगता देखो जेजू बापा वनी उंच न्ही बापाक समासम. जेजू सांगता न्ही एक शिष्य एकले गुरू बरी जावंक शकता गुरू प्रास व्हरतो जावंक शकता ना त्याच भाशेन जेजू बापाक समासम देखून तूं जेजू कालतापणान सांगता सगळें म्हजें बरेंपण म्हजें पवित्रपण म्हजें भाग्यवंतपण म्हजें संपूर्णता बापा तो आयला देखून तो म्हजे प्रास व्हरतो. पूण मागीर आमकां आयको मेळटा येस पयल्या वाचपांत मुखार वास. तो मस्तक कुडीचे मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. आतां हांगा सभा जाणांक कितें म्हणटात मिसअंडरस्टँडिंग म्हणटा म्हळ्यार सूख समजोनी आसा. तो मस्तक पवित्र सभेचे म्हणटाना मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेचे म्हणून मस्तक म्हणून जायत्यो मनशांनी केल्यो पवित्र सभा जायत्यो आसात वय मू पण खरी पवित्र सभा खंयची जावन आसा. कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर एक वळ एक 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 वर्स 1 ट्रिबल 1 केदाळे हांवें तुमकां सांगलें उडास दवरा म्हणून 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse 1 खरी पवित्र सभा कोण न्ही मनशांनी केल्ल्यो ह्या नांवान दिल्ली कॅथोलीक पवित्र सभा प्रोटेस्टंट पवित्र सभा अँग्लिकन पवित्र सभा आनी काले पेंटेकोस्टल पवित्र सभा ह्यो पवित्र सभा न्ही असली पवित्र सभा कितें जावन आसा कोरिंथीयांना बरोवन सांत पौल सांगता ऐका देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्तचो दमदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्थेनिसान कोरिंथांत असलेल्या देवाचे पवित्र कोरिंथांत असलेल्या देवाच्या पवित्र सभेक देखून कोरिंथांत खंय आसा आमकां गुंतूना. आतां पुनरुरांत असलेल्या देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सभेन पवित्र जाल्ले. आतां हांगा असली सगळीं पवित्र सभेन नात भिये नाकात. हांगा इतली बसून आसा तुमी सुमारे 300 लोक हांगा सगळीं पवित्र सभेन नात. कित्याक देवाची उतर सांगता म्हणजे जेजू सभेन पवित्र जाल्ली मात्र खरी पवित्र सभा. कोरिंथांत असलेल्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सभेन पवित्र जाल्ल्या तो मस्तक आमी ताच्या कुडीचे सांदे जाल्ल्या वेळार ताच्या एकवटांत आमी आयिल्ल्या वेळार आमी जाता पवित्र सभा. देखून तोच मस्तक थंय मुखार वास तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेच्या ही पवित्र सभा कोण उडास दवरतात की जेजू सभे पवित्र जाल्ली पवित्र सभा. देखून एफेसकारांक बरोवन आवसवर 5:30 सांगता न्ही आमी पवित्र जाले हांव तर जेजू सवे आमी ताच्या कुडीचे सांदे म्हणटा सांत पौल एफेसकारांक बरोवन आवसवर 5:30 आमी ताचे कुडीचे सांदे पळया न्ही आमी ताच्या कुडीचे सांदे. मात्र न्ही कोरिंथीयांक बरोवन आवसवर 12 आनी 13 सांगता ऐका कशी कुडी सवे जायते सांदे एकवटल्यात त्याच भाशेन जेजूच्या पवित्रपणांत आमी एकवटून ताच्या कुडीचे सांदे जावन जियेता तर उपरांत मागीर आमकां आयको मेळटलें 13वी वळ ताच्या सो कशें आमी एकवटाचे म्हणल्यार एक 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 वर्स 12 and 13 कूड एक जाल्यार सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता. पळया न्ही कुडीचे जायते सांदे पूण एकच कूड जाता. तेच परी क्रिस्त थंय घडटा. त्याच प्रमाणे क्रिस्त थंय घडटा. कितें घडटा आमी समेस्तानी ऐका सीधा एक हांगा बसले हर एकल्यान आमी समेस्तानी जुदेवानी कोणी आसूं दीत आनी हेर जातीचे दुबळे आसूं ग्रेस्त आसूं शिकले आसूं शिकनातले आसूं दादले आसूं स्त्री आसूं भुरगीं आसूं व्हडां आसूं प्रायमत आसूं या प्राय उणी आसले आसूं दी आमी सर्वांनी सगळ्यांनी एक कूड जावचे खातीर एक आत्म्यात पवित्र स्थान घेतला. आत्म्यात पवित्र स्नान आमी जोडीचे. एका आत्म्यात आमी पवित्र स्नान जोडीचे. हांगा तुमचे मदें एकली बहीण बसून आसा मिनवणीच्या मागण्या वेळार तिणें उक्त्यान मागलें हांव बँगलोर आसतना हांवें आनी म्हज्या घोवान आमी त्या मागण्याक वयतले मागण्याक वचून थंयसर तांणी आमकां बुडयल्लें उदकांत बुडोवन काडिल्लें पूण कांय आमचें तें परिवर्तन जावना आमची जिणी ही बदलूंक ना. आमकां आतां जेजू तें आसलो तो एकवटी आमी जोडूंक ना. आमी आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत सतत स्नानाचो जेच्या एकवटांत आसून पवित्रपण जोडिल्लें त्या दाळ आमी जोडूंक ना म्हणून उक्त्यान आमी आसलो त्या विनवणीच्या मागण्या वेळार त्या भयणीन मागिल्लें. ती भयण तुमचे मदें बसून आसा आतां. हांगा कितें वाचलें त्याच प्रमाणे एक कूड जावचे खातीर एक सोम्या समे एक कूड जावचे खातीर एक आत्म्यात पवित्र स्नान घेता. आत्म्यात पवित्र स्नान आमी घेता. सोमियानी एक आमी जाल्या
सर्गीच्या खानांत आम्ही एकवटल्या सोमी आणि हाव एक आम्ही झाल्या सर्गीच्या खानांत आम्ही एक. हे सर्गींचे खाण कितें सर्गींचे मान्ना कितें देवाचे उतार. ह्या उतरांत आमी एकवटताना त्या दळा 13वी वळ कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 12:13 आम्ही समेस्तानी जुदेवानी तसेच हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आणि गुलामानी एक कूट जावचे खातीर सोम्या समय एकवटीत जावचे खातीर एकसत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. एकात्म्यातय पवित्र स्नान आमी घेतला. पवित्रत्म्यातय पवित्र स्नान मेळ्ळ्यार मात्र आमी एक जाता धर्मांत न्ही जेजू सवे. देखून एफेस घरां बरोवन तस्सो सांपाल सांगता न्ही वसो 4:3 पवित्रत्म्यान आमकां एकवटयल्यांत म्हणटा. ऐका एफिशियन चॅप्टर 4:3 पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटयल्यात. एकामेकांतय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. पवित्रत्म्यान आमकां एकवटयलां तर पवित्रत्म्याचें स्नान आमी जोडलां तर थंयसर एकवट आसा, थंयसर मोग आसा, थंयसर शांती आसा, थंयसर समाधान आसा, थंयसर उजवाड आसा, थंयसर सत आसा, थंयसर सुटका आसा, थंयसर स्वतंत्र आसा. ना भे ना भिरांत ना कावजेनी. देखून हांवें सांगलें न्ही तो पवित्रत्म जेजून बसयल्लो तुवें आनी हांवें आमी जोडला तर आतां जोडुल्ल्यांक तें खबर आसा वय मू. तुमी तो पवित्रत्म्याचें ध्यान आपणायल्या उपरांत जेजू एकवटान तुमी आयिल्ल्या उपरांत सुटका लाभल्या की ना. देखून हांवें तें कंतार केलां बिडुगडे बिडुगडे क्रिस्तानल्ली बिडुगडे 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 क्रिस्तानल्ली बिडुगडे ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಪಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಶಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಪಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಶಾಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೋಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ವೇಷದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೋಪದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ವೇಷದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ನಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ನಷ್ಟದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದುಷ್ಟರಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಭೀತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದುಷ್ಟರಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಭೀತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ರೋಗದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದುಃಖದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ರೋಗದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದುಃಖದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಚಿಂತೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಾಧೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಚಿಂತೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಾಧೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಮೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದಾಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಮೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದಾಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಾಮದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ರೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಕಾಮದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ದ್ರೋಹದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಸಾವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ನೋವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಸಾವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ನೋವಿನಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಶಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಭಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಶಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಭಿಕ್ಷೆಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ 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 ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವು ತನ್ನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಅನುದಿನವು ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ जोडलांगी ना क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या आपण हें सकट तुवें आनी हांवें आमी जोडलांगी ना तुमी जोडला या ना हांव ना हांवें जोडला स्वतंत्र जाला कितें हांवें तें वर्णिलां त्या सर्वांतान स्वतंत्र जाला सुटका हें गरजेचें देखून आतां पाटयेवन मुखार वास तो मस्तक कुडीचें आनी आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचें जिवंत जाल्ल्या पैकी पयलो तो जुवांच्या वांजेलांत वचून 3:13 सांगता न्ही तो एकलो शिवाय ताज्या वयनी पयलें कोणी जिवंत जावंक ना आनी ताज्या उपरांत येदोळ जिवंतपणांत कोणी हें सरकाक सोडोना म्हणटा देवाचें उतर ऐका हे म्हजें उतर न्ही जेरीन सांगलें थोडे पुटी खाली म्हजो ताळो मात तुमकां आयकता हांगा वाचलें तुमच्या मतींत वचना देखून जुवांच्या वांजेलांत वचून 3:13 कितें म्हणटा ऐका सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो मनशापूत जेजू क्रिस्त एकलो शिवाय हेर कोणी कोणूच सर्गाक सोडून वचोंक ना म्हणटा देवाचें उतर देखून हांगा जिवंतपणाचें पयलें फळ
देखून तूं साबार पटी मारताय म्हणटा न्ही वय हांव जाणा जिवंतपणाच्या दिसा तो उरतलो म्हणून हांव जाणा वय मू जिवंतपणाचो दीस केदाळ आमी नेना पूण हांगा कितें वाचलें तुवें जिवंत जाल्ल्या पैकी पयलें फळ ती वळ वास आरंभ पयले फळ जिवंत जाल्ल्यांचे तो जावन आसा म्हळ्यार तो जिवंत जाला देखून ताजे एकवटांत आसले आमी जिवंत जाता भाव म्हयनो कांयच तुमकां दुबाव नाका ताजे एकवटांत आमी आसाम जाल्यार तो जिवंत जाला तोय तुका आनी म्हाका आमकां जिवंत उठयतलो जुवां सुवां जेला वचून 11:25 कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो कित्याक हांव जीव आनी जिवंतपण ऐका जेजून तिका सांगलें जेजून मार्ताक सांगलें हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव हांवच पुनर्जीवनपण हांवच तो जीव जो कोण म्हाका सत मानता कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मोर आसना कूड तुका काय म्हणटा दिवड्यान कास सोडिल्ल्या बरी सोडून वयतली हाजे पयलीं कितले दाखले दिले आतां तुमकां दिवड ह्या सोरोप कितें करता कात सोंड येता तशें तुका आनी म्हाका आमकां ही आमची कूड कितें करूंक आसा सोंड वचोंक आसा पूण ताका सत मानतलो कितें वाचलें न्ही माने आनी म्हाका सत मानता ससनाक मोर आसना म्हणजे ताजे सवें जियेतलो देखून तो दावीद पळय आतां आमकां जेजू थंय वो भरवसो आमचो तीर जाला घट जाला पूण स्वरस्परा वळखलो दावीद तेदाळास वो भरवसो दोन जीवन आसा कीर्तन 27:13 ऐका साम 27:13 दावीद त्या काळार स्वरस्पराक वळखलो संपूर्ण स्वरस्पराच्या हातान पडलो दावीद कितें म्हणटा ऐका पूण हांव हें करेनच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलो पळय न्ही भरवसो पळय पातयेन पळय विश्वास पळय भावार्थ पळय ताज्या काळार जेजू आयिल्लो संवसाराक पूण तुका आनी म्हाका आमकां सत वर्षां उगडापें जालां गे सगळ्या संवसाराक वय मू जाल्यार आमचो भावार्थ कित्याक आनी कितलो हस्कत कित्याक हस्कत देखून हांगा पाटी येवन मुखार वास तो देवाची खुशी अशी जाल्ली ताचे थंय ऐका सारकें ऐका जेजू थंय मनीस जाल्यार जेजू थंय बापाची खुशी अशी आसली की कितें नांव आसली ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय आपणाची म्हणजे बापाची सगळी संपूर्ण अर्धी संपूर्णता खालदी संपूर्णता 90% संपूर्णता सांगा जेजू थंय बापाची सगळी 100% संपूर्णता सैम म्हळ्यार व्यक्तित्व म्हळ्यार देखून वयर बरलां क्रिस्ताचें व्यक्तित्व म्हणजे बापाचें व्यक्तित्व बापाचो सैम बापाचो स्वभाव देखून ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची बिडार वाऱ्यार न्ही कुडींत वाऱ्यार बिडार करना ही बापाची संपूर्णता सबाजान चिंतात वाऱ्यार आसा म्हणून ना तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत मोनान म्हज्या काळजान म्हज्या कुडीन म्हज्या चिंतनान म्हज्या उतरान म्हज्या बोगनान म्हज्या करण्यान म्हज्या वावरान म्हज्या जेजू तूं ये रावोंक देखून तुजें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावन कित्याक सांगता सांग पावलो फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुमचें मौन क्रिस्त जेजूचें मौन जावन दे तुमचें काळीज क्रिस्त जेजूचें काळीज जावन दे तुमचें जिवीत क्रिस्ताचें जिवीत जावन दे तुमचें व्यक्तित्व ताजें व्यक्तित्व जावन दी तुमचो स्वभाव ताजो स्वभाव जावन दी तुमची दिश्ट ताजी दिश्ट जावन दी तुमचें उलोवणें ताचें उलोवणें जावन दी तुमची साल ताची साल जावन दी देखून तुजो मिसाच्या सिरवेर सांगलें कोणा बरी जावंक तूं खुशी वाटता देखून तें कंतार केलें पोता तूं कोणासो डाडा हांव जेजूसो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें पोता तूं कोणासो डाडा हांव जेजूसो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव हें सत तुमच्या भुरग्यांक कळीत करा आनी तांकां जेजूच्या हातांत घाला आनी जेजूच्या एकवटांत रावूंक तांकां वाट दाखया दुसरें पुराय थंय मागीर आपशेंत 3 शिकतात तांकां गरजेचें आसा हें पयलें गरजेचें कित्याक हें मात उरतलें आतां फाटीं वचून ती वास ती वळ रावयली तुवें 1 Corinthians chapter 8:6 थंय रावयलें न्ही जायते देव आसात सोमी आसात ताजे उपरांतली वळ
तरी आमकां एकच देव, आमकां असो एकच देव बाप, ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात, ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात, आनी ताजेशी आमी वेतांव, आनी आसा आमकां एकलोच सोमी, तुका म्हाका आमकां आसा एकलोच सोमी, जेजू ख्रिस्त. पळय न्ही देवाचें उतर सांगता, जेजू ख्रिस्त ताचे मुखान एकलोच सोमी. हांवें सांगलें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवण्यात हांवें सांगलां, तो जल्मताना जेजू, तो पवित्र आत्म्यान भरताना तो जाता क्रिस्त, आनी तो कुर्सार रगत व्हरून मरण पावून तुज्या म्हज्या आमच्या पथकाच्या बॉक्सांनी जोड दितना तो जाता तुका आनी म्हाका आमकां सोमी. आयकलां आमी तुमी? जल्म आल्या वेळार ताका जेजू म्हूण नांव दितलें, वय मू. आनी तो पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटात म्हणटाना पेद्रू म्हणाल तूं ख्रिस्त म्हणालो, वय मू. पूण तोच जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत थोमास कितें म्हणालो? म्हज्या देवा. देखून जेजू ख्रिस्त सोमी. कळ्ळें? जेजू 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 म्हळ्यार पावना, जेजू म्हळ्यार अभिशिक्त जाल्लो, जाला की तुजो सोमी म्हणलें तुकाच तुवें विचारूंक जाय. ताका एकल्याकच तुवें सोमी म्हूण स्विकार केला की हे तुका जायते स्वामी आसात. आसले म्हाका जायते स्वामी आसले, पूण आतां सतकळी जाल्या उपरांत जेजू ख्रिस्त जाला म्हजो सोमी. देखून ताणें तें कांतार केलें, जेजू ख्रिस्त सोमी, देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्त सोमी, देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून. देखून तुका म्हाका आमकां आसा एकच सोमी. आतां पाटयेवन मुखार वास. देखून ह्या सतांतावन भायर वचना नाकात म्हणचें हांवें. आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफा पळय तो केदार सोमी जालो ताच्या कुर्साच्या रक्ता वरवीं, ताजें रगत वारयल्ल्या वरवीं तो तुजो म्हजो आमचो सोमी जाला. समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक आपणा थंय राजी करून. आतां समाधान केदाळा तुजें म्हणजे आमच्या पथकां बगसल्ल्या वेळार समाधान वय मू. तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा जाल्यार शिक्षा माफी जाल्ल्या वेळार समाधान वय की न्ही. तुजेर म्हजेर आमचेर आयिल्ले कश्ट या आमचेर आयिल्ले शिराप काडिल्ल्या वेळार आमकां समाधान वय मू. हें कोणें काडल्यात? ताज्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं ताणें काडल्यात. देखून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें समाधान शांती जोड दिल्या. मुखार. आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण. पळय आनी सगळ्यां खातीर तो, सर्वां खातीर तो, भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक. आतां अंतराळ म्हणटाना तुमकां समजायचें वय मू. अंतराळ म्हळ्यार हांगा हें केल्ल्या वेळार हांगा वस्तेर येता सांगलां अंतराळार पुराय कितें आसात? कोटे आत्मे सलवार जायनातले आत्मे आसात वय मू. ते सगळे आत्मे हाज्या सैतानाच्या स्वाधीन आसात. पूण जेजू आयिल्लो सगळ्यां खातीर, सर्वां खातीर, पातक्यां खातीर. हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही, भाग्यवंतां खातीर म्हणांगी ना. देखून सर्वांच्या तो कितें म्हणटात साल्वासांवा खातीर आयिल्लो. देखून कितें वाचलें तुवें? भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनाक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण. वय देखून ताजे सवय एकवटल्या शिवाय आमकां खंडीत जावन भाव म्हयने जिवीत ना. देखून तो वडोली भावान तें उतार काडिल्लें गॅलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 28-29, गलातकारां पयल्या पत्रां वसवर 3 आनी ओळ 28 आनी 29. ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रीक ह्या जेजू सवय तूं आनी हांव आमी एकवटला. न्ही धर्मांत, न्ही जातींत, न्ही भाशेंत, न्ही खंयच्या संस्कृतींत, न्ही खंयच्या रिती रिवाजांनी. ते सोडा, ते खंयचें तुमच्या सांगात येना. ते पोंडांत ती देवाना भिये नाकात. ते तुमच्या सांगात पोंडांत ती देवाना. वयर कशें येना म्हणून तुमच्या सांगात तें तुमकां पेटेन दवरलेल्या वेळार तुमच्या पोंडांत ती हें खंयचें देवाना. तुजी भास ही देवाना, तुजी संस्कृती देवाना, तुजो कितें म्हणटा वेस ही देवाना, तुजे पुर्वजांतल्यान रिती रिवाज कायदे कानून खंयचेच देवाना. ते सोडा. ते पूर्ण येता, माती जावन येता. कितें तुज्या सांगाता घेवन वेताय, कोणाक तूं सांगाता घेवन वेताय. आतां वास 28-29. ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रीक. जुदेव म्हणलो भेद नाका, ग्रीक म्हणलो भेद नाका, गुलाम आनी स्वतंत्र. गुलाम म्हणलो भेद नाका, स्वतंत्र म्हणलो भेद नाका, दादलो आनी स्त्री. दादलो म्हणलो भेद नाका, स्त्री म्हणलो भेद नाका. ते ताच्या काळार आसलो कोणा ह्याच जाग्यार आसाय. दादल्यांक पयलें जेवणाक, मागीर स्त्रियांक उरल्यार वचून इल्लें आसाय. क्रिस्ता सवय आसल्या उपरांत भेद ना आसूंक नजो. दादले आनी स्त्रियो म्हणलो बेदस तुमचे मदें ना. तुमी समेस्त जेजू क्रिस्त थंय एक. पळया न्ही समी जेजू क्रिस्त थंय एक न्ही. आमी धर्मांत एक, ह्या संस्थेंत एक. आनी तुमी
क्रिस्ताची वय जाल्यार केदार तुमच्या मती काढा मी फादर जेरी सवय एक म्हणून हांगा देवाचे उतार दिते ना सवय एक म्हणून या त्या चिंता पडते कोणा सवय आमी एक हां हांव म्हज्या जेजू सवय जेजू म्हजे सवय जेजू तो मुसो आनी हांव तुजो वय मू जेच्या एकवटांत आं आनी तुमी क्रिस्ताची वय जाल्यार तुमी क्रिस्ताचे वय जाल्यार तुमी अब्राहमाची संतत पळयान गे अब्राहम कोण आसो इसाक कोण आसो उडोली गायले देव अब्राहम असो देव इसाक असो देव जाकोब असो सगळ्या संसार असो तोच देव देखून हांवें साबारपटी सारले आसा अब्राहम क्रिस्तांवगी अब्राहम क्रिस्तांवगी काथोलिक गी प्रोटेस्टंट गी न्यू लाइफ असोगी यहोवा विटनेस होगी बिलीवर गी हंगे पेंटेकोस्ट गी सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट गी विचारतना तुमकां थोड्यांक गेल्ली तर नालता हांव बिलीवर वो कित्याक म्हाका अब्राहम कोण आसो अब्राहमाची संतत कार्यानी देवाक वळखलो तो इसा कार्यानी देवाक वळखलो जाकोब कार्यानी देवाक वळखलो दावीद कार्यानी देवाक वळखलो देखून आज त्या कार्यानी देवाक तूं आनी हांव आमी जेजू थंय वळखल्या तर आमी हें वडो सांगलें न्ही आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त कोण आसो देवा असो देखून आमी जाता देवाची भुरगीं मात न्ही फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 20 न्ही आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक देखून सोम्या सो एक पटल्या प्रथम आमी सर्गींचे नागरीक म्हणटाना हांगा हे सोम्या सवे मोरताने सोम्या सवे मेल्या नंतर देखून आमी जायते सांगला लिव इन क्रायस्ट डाय इन क्रायस्ट फॉर एवर एंड एवर यू विल बी विथ क्रायस्ट हांव जियेतना सोम्या सवे मोरताना सोम्या सवे मेल्ल्या नंतर हांव कोणा सवे म्हज्या सोम्या सवे देखून अशें तूं जियेता वयतर आयच्या शुभ वर्तमानांत तुका म्हाका आमकां आयको मेळटलें उपासाची गरज ना तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर म्हणून समजून घे लुकास एवंजेला वचो 5:33 तावन 30 आनी 9 पर्यंत लूक चॅप्टर 5 वर्स 33 to 39 उपासा विशयांतले सवाल आतां हांगा उपास कित्याक आयलो म्हणलें तुमकां एक सवाल न्ही कित्याक म्हणल्यार आतां समजायचें तुमकां तुमी क्रिस्ताच्या एकवटान नाच जाल्यार उपासाची गरज प्राजिताची गरज दंडवण्याची गरज आनी कितें गोबर घालची गरज गोणयेर न्हिदची गरज दोंपरा दाडोवची गरज तकली दाडोवची गरज पळय मू पूण सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार सोम्या सवे तुवें सांपाल म्हणटा न्ही सदांच सोम्या सवे रोडोवन बसा न्ही दुकां गळया रुधान करा कितें म्हण पळयलें ना फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 तुमी सोम्या सवे आसात जाल्यार सोम्याच्या एकवटांत तुमी आसात जाल्यार सोम्या सवे सदांच उपास करा सदांच तुमी उपास करा सदांच तुमी संतोष पावा देखून तांकां सवाल उपासाचे कोणाक सोम्याक वळखना तल्यांक सोम्याच्या एकवटांत आसल्यांक उपास ना देखून हांगा वस्तेरेत्र वेळार जायते फावटी सांगता हांगा वस्तेरेत्र वेळार उपास येना प्राजीत येना कुंभसार येना मात्र न्ही खंयचेय तुमकां दंडवणी ना कित्याक क्रिस्तांत आमी कितें जाता हांगा सर पाठी कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत वचो 5:17 क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आनी हांव आमी आयल्या तर आमी जाता नवे रस्न ऐका 2 Corinthians chapter 5 verse 17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता कोण एकलो क्रिस्त थंय का धर्मांत न्ही संस्थांत न्ही सभेंत न्ही देखून ह्या एका जाग्यार हांगा मेंबरशीप ना उरल्या कडेन तुमी थंय मेंबर जायचे मेंबर जाल्ल्या उपरांत तांकां सोडून खंय वचूंक ना तुमकां हांगा तुमी जायचे मेंबर्स जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे उडा लायक आमी ताच्या कुडीचे सांदे हांगा तुमकां मेंबरशीप आसा कोणा सवे केवल जेजू सवे न्ही आनी कोणाय सवे उरल्या कडेन तुमी मेंबर जायचे ताच्या सभेंत थंय बरोवंक आसा मेंबर जावंक आसा आनी मेंबर जाल्या उपरांत हांगा पळय तो भाव हांगा थंय रेस्टॉरंट चलयतालो तो भाव थंय हांगा म्हणे आयिल्ले कळल्यार मागीर आमकां थंय जोर करतात फादर म्हणून थंय हांगा येनाका थंयच वच म्हळें भियेतात सत्य जाणा जाय बा म्हयने कोणाक भियोवचें न्ही म्हज्या जेजू सवय म्हजे आनी जेजू म्हजे सवय कोणेय तुका ह्या विशयान तुका तुजो भावार्थ तुका ह्या विशयांत सरकारांनी ह्या खंयच्याय कोर्टांनी सुप्रीम कोर्टांनी तुका कांय करूंक जायना तुजो भावार्थ तुवें सांबाळचो आनी कोणाचें तुका भावार्थ आसा हांगा काल तुमकां दाखोवन दिवची वडो आयकल्या म्हणून संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी खरो भावार्थ उत्पन्न जाता कोणा विशयांत आयकल्या वरवीं जेजू विशयांत आयकल्या वरवीं देखून हांगा जेजू विशयांत तुमकां खरी शिकोवन न्हय आनी खंयची देखून तो हांगा उपास
करची गज ना कित्याक गज ना ऐका आणि ताणी ताचे लगे विचारले जुवांचे शिस्त तवळ तवळ उपास करून मागणे करता हंगाय सुमार जाण इल्ले हाज्या पयलें वस्तेरेत्रेक म्हण येतात हांगा आयिल्ल्या दिसत अयो तेर्स ना थंय तेर्स आसा हांगा कित्याक तेर्स करिनात म्हणून सवाल करना हांव तेर्स ना देखून फाटीं गेल्ले आसात उक्त्यान सांगता हांव आनी थोडी हांगा आयिल्ली गोंयांत आयिल्ले कोंताकान येवन आयिल्ली कोंताकान येवन आयिल्ले जायते आनी तो म्हणटा ती सुमार सोलोंक जायना तांकां पिडेस जावन आयल्यांत आनी तो कोंता वांटतलो म्हणटा हें कोंत तुवें गेल्यार तूं बरो जाता बरी जाता तूं कित्याक बरो जावना हिंगा म्हळ्यार हांवें अण्ण आयला सगळ्यांक वांटता थंय बेजमेंटान ते वचून आनी दुसऱ्यांक दिता आनी दुसऱ्यांक आयल्या गेल्यांक तो सांगता हें तूं घाल गळ्यांत घाल तूं बरो जाता हांवें सांगलें तुवें बरो जाता जाल्यार बाबा तूं वांटताय आनी तूं अशें सोलोंक जायना आनी तुजें सांगता इल्ली पळय मुटकुरी घालनात आसात कित्याक बरी जायनात सांगतना तुमकां बेजार जाता पूण ही सत भाव भयणीन कित्याक तुजो भावार्थ खंयच्या वस्तूंचेर दवरल्यार अशें जाता खंयच्याच रचनेचेर हांवें कितले फावटी सांगलां खंयच्याच रचनेचेर मनीस ही देवाची रचना खंयच्याच रचनेचेर तुजो भावार्थ दवरिनाका रचणाराचेर तुजो भावार्थ दवर हे मतीन कशें या म्हजो भावार्थ म्हज्या रचणाराचेर न्ही खंयच्या रचनेचेर रचणाराक कोणी सांडून रचनेची पुजा करे पडतलो शिराप तांचे तिसरे पिळगे पर्यांत बापायच्या त्या पातकाक शिक्षा लाभता भुरग्यांक लाभाशी न शांती तांकां केदींच तांच्या आज कितलोसो लोक सत नेना आसून आज कश्टांत आसा पिडेंत आसा वळवळून आसा कोणी कितें सांगलें हें दवर तूं बरो जाता ना तुजो भावार्थ सोम्या जेजूचे तुजो भावार्थ दवर तूं आनी तुजें वडोले तें उतार कांडेला आनी भावार्थ कसो वचपान जाता संदेश ऐकले आनी संदेश कोणा विशयांत जेजू विशयांत न्ही आनी कोणा विशयांत आनी कोणाय विशयांत केदो व्हडलो अजापां करचो विजमितां करचो असर्यां करचो केदो व्हडलो सेवाक आसूं दी ताजे विशयांत आमी तुका सांगून तुमकां भावार्थ उत्पन्न जायना खरो भावार्थ जेजूचेर देखून मुखार ऐका आनी फारिजेवांचे शिसी तशेंच करतात जुवांचे शिसी करतात कित्याक जुवांचे शिस तांकां जुवां मेळ्ळा जेजू मेळ्ळा देखून उपास करतात फारिजेवांके तांचो कितें धर्म मेळ्ळा तांचे कोण ते कायपास आनास आनी कोण पोनोस पुराय मेळ्ळ्यात जेजू मेळ्ळे तुमी आसतात जुदेवांकी फारिजेवांकी आई पास कोण काही पास मेळुल्लो आनास मेळ्ळो जावं आतां पोणोसी मेळ्ळा वचून दी जेजू मेळ्ळे सांगतना तुमकां बेजार जाता पूण म्हाका जेजू मेळ्ळा देखून हरेत मेळ्ळा हरेत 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 म्हळ्यार कोण तुमचो हरेत न्ही बागलार कितें उबो हरेता म्हूण तो हरेत न्ही मुखार ऐका देवाचें सांगता जेजू सांगता आमी सांगचे न्ही जेजू सांगता पूण तुजे शिस खातात तुजे शिस तुजे सांगाता मेळून खातात जेवतात मटली धरतात बसतात आनी पियेतात कित्याक जेजून तांकां जाप दिली आतां पियेतात म्हणटाना तुमी ते जेजू सांगता जेजूचे शिसी बरे पियेताले म्हण तुमी आतां घरा वचून संवसारी रितीन पिवंक वचनाका ते म्हळ्यार उपास करतना कांय घेवंक नजो म्हणून कांय ज्यूस घेवंक नजो दूद पिवंक नजो कॉफी पिवंक नजो चाय पिवंक नजो तशें तुमी पियेता म्हणटा आम्हाला पिवणे न्ही ते न्हयत की तुजे शिस खातात जेवतात पियेतात जेजून तांकां जाप दिली जेजून तांकां जाप दिली काजाराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगता आसतना तुमी उपाशी घालशात म्हळ्यार कसली एक ओपार दिता जेजू कसले एक दाखलो दिता संभ्रम आचारान होरेत आसा जाल्यार वकाल आसा जाल्यार काजाराच्या वोवळ्यांक आपोवणे आसा जाल्यार तो संभ्रम आचारान वयमू तशेंच हांगा जेजू म्हणटा मुखार होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले आतां जेजून हांगा होरेताक म्हणून कोणाक ताणें सरी केला होरेत कोण तस्सू देखून ताचे शिस ताचे सांगात आसात देखून ते ताचे सांगात जेवतात खातात पियेतात वयमू आनी संतोशान आसात देखून जेजूच्या एकवटान तूं आसा जेजूच्या मोगान तूं आसा ताच्या उजवाडान तूं आसा ताचें व्यक्तित्व तुजें कन्न घेतलें जाल्यार भाऊ मयनीनो हें संवसारीच्यो रिती रिवाज व्हडो सांगले न्ही ते कोयर सोडा तुमी
ह्या एकवटांत आसचें चड गरजेचें, संतोश पावचें गरजेचें. हर एक घडी ज्युस्त सांगात आसून तूं उल्हास बरी जावचें, धैर्यादीक जावचें, हें गरजेचें. एका घडयेक न्ही. आतां हांगा भितर बसल्या वेळार दुतार आयकताना आमी पुल्ल्या भायर येताना पुराय चिवडल्या ना. देखून म्हणटा उक्कुत्ते उक्कुत्ते उक्के उक्कुत्ते काले काले उक्कुत्ते संतोष उक्के उक्कुत्ते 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 उक्के उक्कुत्ते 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 उक्के उक्कुत्ते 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 उक्के उक्कुत्ते संतोष केदाळा. दनपारां जेवण आयिल्ल्या उपरांत बरें नासय हां तुमकां. जेजूक सांगात आसलेले कडेन नासतात. कोण सांगात नाच पळय ते पुराय हात बांदून नंतर पळयतात. देखून संभ्रम. वेचीक पोत फाटी आयलो बापायन पुश्टी फाटको मारलो ताका बरी न्हेसन घाली. देखून असं पळय आज मात न्ही केदाळ जेजू शेतान बरेंच न्हेसोन या. संतोष संभ्रम. म्हाका एका दिसाचो संभ्रम न्ही, म्हाका हर एक घडी संभ्रम. सकाळीं सांजेर दनपारां मध्यान रातीरी थोडे फावटी 2 वरां मध्यान रातीरी उठोवन गायन केल्लें आसा आनी ती रेकॉर्ड करून दुसऱ्या सकाळीं उठोवन बरयल्लें आसा. तुमी बरें न्हिदन गोर येताना खंय थिंगच सकाळीं मागणें दनपारां मागणें ना सांजेर नाका ना केदाळे सोम्या समे. देखून हांवें कंतार केला सोम्या सोवे जियेते देव देता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची. सोम्या सोवे जियेतेल्यांक देव देता शांती सोम्याक ना वाट. आतां हें समजोवच्या खातीर आनी एक ओपार जेजू सांगता पोरण्या आनी नव्या विशयांत ऐका. उपरांत ही एक ओपारीतूच तांकां सांगी लागलो कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण. आतां पोरणे वस्तू म्हळ्यार पोरणे तुमी समजा जे आमी एका काळार आमी पोरणी सगळे आमचे सगळे चिंता पोरणे आमचे सगळे जिविती पोरणे संस्कृती भास रिती रिवाज्यो कायदे कानुना पुर्वजान देंवन आयले व्यर्थ जिवीत हें सकट पोरणे. कशें पोरण्या घरा आसल्या तुमी कोलवाच्या घरा वय मग नवें घर बांदल्या उपरांत परतून कोलवाच्या घरा वचून रावतात की कोलवाचें घर खाण उडयता सांगा. सगळें पिंदिल्लें घालनासलें कोणें तुका नवें हाडिल्ल्या उपरांत तें पिंदिल्ल्यावर नवें घालतात की पिंदिल्लें आसलें उडोवन नवें घालतात. हें बरें समजता तुमकां. देखून हांगा पोरणे आनी नवें कितें म्हणलें आमकां दाखोवन दिता ऐका. नवें लुगाट पिंजून कुडके करिना. कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण नवें लुगाट पिंजून कुडके म्हणजे दोन्ही सांगाता वचना. म्हाका जेजूय जाय म्हाका संवसारी जाय. हाज्या पयलीं सांगला माथ्या वचो वंजेला वचो 6:26 एकल्याक देवाची आनी दुडवाची साखरी करूंक जायना. केल्या कितें जाता ऐका. कोणाकच दोग दनयांची साखरी करूंक जायना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्ध जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. साबार जाणांक तुमकां एक हें संवय आसा. ही संवय आसा जाल्यार आज ते रावया. आज कितें बरें बरें फ्रेश रांदलां तें रांदलें फ्रेश जेवच्या बदलाक कालचें कितें उरलां त्या फ्रेशा सांगात बरसून जेवतात. देखून मागीर तुमकां जुलाब वय की नेंगी पळया. कितें फ्रेश आसा तें फ्रेशच जेवा. पयलींचें कितें आसा बरसूं नाकात नाजाल्यार तें पयलींचें जेवा नव्यान ताका बरशी नाकात. हें तुमकां समजोवच्या खातीर तांचें पोट पाड जावचें त्याच खातीर. दुकरा बरी मेळिल्लें पुराय आमी खाता. कालचें पोरचें कोड येता मरण येता मनात आनी पुराय. हें कशें समजालें पळय तुमकां तकली तकला घालतात. हांगा जेजू तेंच सांगता पोरणे आनी नवें सांगाता वचना. तशें करीत बी जाल्यार नवें लुगट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना म्हणटा जेजू. आनी तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्याचिल्ल्यानी बरी ना. बरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडी पुडतात. देखून पोरणे आनी नवें सांगाता वचना. कसले दाखले दिता पळय जेजू. देखून ओडवला हें नवें हा जिवनांत कोलोसेकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही 3:11 जेजू तें तूं आयलाय सगळें सांडून सोडून ह्या संवसाराक पाठ करन ह्या नव्या जिवनांत तूं आसाय तर पळया न्ही हें नवें जिवन पोरण्या जिवना सांगाता वचना भाव भयणीनो.
देखून आमी पोरणे कितें आसलें खंयचें सांगा आमी तुमकां हांगा आतां तुम भागीदार जावं किंवा मेथर जावं हांगा अवकाश ना तुमकां. देखून पळय ऐका कोलोसांकारांक पयल्या पत्रां मातसो 3 वळी करा. ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदे ग्रीक म्हणलो जुदेव म्हणलो सुन्नत केल्लो या करिनातलो म्हणलो सुन्नत करिनातलेले अनागरिक या नागरिक म्हणलो सिथियान गुलाम या गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो बेदसना स्वतंत्र या बंदिवान म्हणलो बेदसना क्रिस्तस सकडां ऐका क्रिस्तस सक्कडांक हे नवें जिवीत जेजू तें तुमकां राखोन आसा भाव भयणीनो. देखून पोरण्यांनी नवें सांगात घालून बसनाकात. पोरणे आसा तें सोडा सांडा वचोनी कशें उस्तरूंक बळटना आसलें मेळ्ळें तें उदका सांगाता कितें जाता वाळोवन वता वय मू तशें पोरणे आसलें तें वाळून वचून हाजे पयलें सांगलां इजाया चॅप्टर 43 वर्स 18 इजाया चॅप्टर 43 वर्स 18 फाटीं कितें जालां ताचो उडासच काडी नाकात म्हणटा देवाचें उतर. ऐका पूर्वी कितें घडलां तसो उडास करिनाका आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाका देखून काडटेन थ्रो कशें पळय बरें एक एपलाक इल्लें कुसुल्लें आसत पयलें कितें करतात तुमी कुसुल्लें आसलें काडून खातात मागीर नवें खातात. हो ना गे कुसुल्लें काडून उडयतात मागीर बरें करून साल काडून बरें आसलें मात खातात वय मू कितलें बरें कळटा तुमकां. त्याच भशेन ह्या नव्या जिवनाक वयस तुमी आपणायचे जाल्यार भाव भयणीनो तें पोरणें कितें आसा देवाच्या उतरांक कितें विरोध आसा तें तुमी सांडी जाय आनी जेजूच्या एकवटांत येत जाल्यार संपूर्ण देवाच्या उतरांचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडी जाय. तेंच जिवीत जोडूंक देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.